नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो माई मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. सर्वे करचे 15 दीस आदी आमकां कळयात. घराबरोबर जमनीचे हक्कय दियात. वन मावळिंगेचे ग्रामसभेत लोकांनी घेतलो थाराव. गरजेवंत 3 कुटुंबांक नवी घरां. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान केलें उक्तावण. म्हापशा घडलें विपरीत. योगेश केळकरान 2 रुपयान विकले नाल्ल. नो पॉलिटिक्स नो इव्हेंट तत्वार फुलयली गरिबांची चवथ. आता खबरो विस्तारान. मये मतदारसंघात येवपी वन मावळींकरांनी आपल्यो जमिनी आनी आपले सैमीक हक्क राखपाक व्हड क्रांतिकारक पावल उबारल्यात. कसलोय सर्वे करपाचें जालो जाल्यार तांचे 15 दीस आदी पंचायतीक कळीत करचे पडटले. ग्रामसभेन सरकारी अधिकाऱ्यांक शिटकावणी दिल्या. भोसलेक NOC दिल्ली म्हणून. सो मातशें सगळ्यांनी आयका की ती NOC दिल्ली ती ऑलरेडी ती रिवॉक केल्या. सो तेजो प्रॉब्लम काय ना. पूण जी दिल्ली ती रेगन फॅक्टरी आसा. रेगन फॅक्टरी कडल्यान ते हांगा नायगेणी वयता पंप आहा पळय थंय पर्यंत ती जी फ्लटाची गेट आसा पळय तो पर्यंत रोड मेन्शन आसलो. सो ती खंय तरी आमी त्या रोड तेणी बदलीन गेल्ली ती NOC आमच्या गांवांतली. सो तेका ती थंय आमी NOC दिल्ली की तो आपल्या पयशांनी करता जाल्यार तो करून घेवचो तेणी. आमकां नो प्रॉब्लम. सर सपोज जर आमी केलो आनी आमचो जर फायदो तेका जाता जाल्यार ती रॉंग जातलें. सो तो जर करून आमकां फायदो जाता जाल्यार हे चिंतून आमी तेका एक दिल्ली आनी खंय तरी स्टॉप एक तो कंप्लेनी कितें करता आमचे जे बाकीचे कंप्लेनी न्हू. जर पंचायतीचे जे आमी कितें घालता कामां तांकां खंय तरी जर तो त्रास करता जाल्यार ते त्रास करपाचे बंद करचे किंवा अशें हे चिंतून एक खंय तरी आमी ताका दिल्ली. तो पण ताका तो एक इश्यू येयलो की फाटल्या ग्रामसभेक तेजी कॅन्सल करची म्हणून. सो ती ऑलरेडी रिवॉक केल्ली आनी ते आम्ही केसी तुम्ही लढा पुढे सरा. बसले कोण रे काय रे त्याच्या पायाकडे होतं लागला इतकी राहू तुमचं सांगतो. पण हो प्रूफ आपण प्रमोद सावंत सांगले बाबांची केसी बेगीन सोडेल म्हणून ऐसा म्हणून सांगले. आणि पर्रीकर हांगा येयलो 2012 हो मंडप जावन आसलो. होती मिटींग घेतली. आपण सत्य दिला 100 दिसा भितर तुम्ही 22 पर्यंत सॉल्व करता काय न्हू. हो जमणी घेऊन स्वता मरे बाबा राणीच्या भाटाची घेतल्या ती रस्ते कित्याक करता. आता ॲक्च्युली सायनी दिलं भराड्या ती कित्याक दिल्यो म्हणजे आपले थंय बरें जावन रस्त्याक सायन दिली. आलमारा आणि थोड्यांनी अशी घरां बांदल्यात म्हणजे त्या आलमारा प्रॉपर्टी म्हणजे आतां घरां तुमी लिगल करतले काय कितें करतले. त्यांच्या लोकांनी घरां बांदल्यात ती कितें करतले. घरां आमच्या हातीन ना गव्हर्मेंटाचे. पण तुम्ही गव्हर्मेंट तुमचे आता कोणी जर सर्वे हे करपाक गेले जाल्यार तुम्ही कितें करूं शकता. लोकांचो प्रमोद सावंताक आतां जमीन घेतला म्हणून आनी पंचायतीन NOC दिली प्रमोद सावंताक लागून. वाडली जाल्यार ते वयतले सावंता कडेन खुबश्यो गजाली भायल्यान खुबश्यो गजाली आयकपाक येता. वन मावळिंगे कुडचिरे पंचायतीची आज विशेष ग्रामसभा जाली. कांय तेंपा सावन एक प्रोजेक्टाक लागून घेतिल्ल्या सर्वे उपरांत जो वाद सुरू जाल्लो तो आयज मेरेन चालूच आसा. कांय दिसां आदीं परत सरकारी यंत्रणा येवन सर्वे करपाक लागली जी लोकांनी आडयली. लोकांक कांयच कळयल्या बगर येवन सर्वे करतात ह्या विशयाचेर उलोवन थाराव घेवपाक खाशेली ग्रामसभा आपयली. रोड सायड वायडनिंगाची जी घरां आहा ती खंय तरी हायकोर्टान ऑर्डर दिली की ती आमची तेंची सर्वे करपाची आनी ते तेंचो डेटा सगळो हाका दिवपाचो. सो तेका लागून आयज आमी एक ग्रामसभा घेतली की ते हेजेर आमी फुडें कितें तरी करचें म्हणून. सो जशें आतां पळोवंक गेल्यार आमचो कायदो काडलो 2014 पयलीं. सो त्या कायद्यानुसार आमची कितली घरां सेफ जाता थंय किंवा बाकीची जी आनीक खंय तरी आमचे प्रॉपर्टीनी आलवारा प्रॉपर्टीनी आसा ती घरां कशी सेफ करपाक मेळटली. मागीर 2014 उपरांत जी घरां आसा
तेजेर आमी कितें करचें. सो हेज्या बद्दल ही मिटींग आसलेली आनी तशी ती आमी केसूय आमचे फॉरवर्ड केल्या हायकोर्टाक इज अ सेफर सेट आमकां. सो तेज्या बद्दल आमी थोडे गांवाच्या लोकां कडल्यान ठराव घेतला. सो जेन्ना फाटले फावट आमच्या हांगासर सर्वे करपाक येयले ते खंय तरी डायरेक्ट येयले की हायकोर्टाची ऑर्डर तांकां येयली आनी ते डायरेक्ट येयले. सो ताका लागून आमी तेंचेर ठराव घेतला की खंय तरी जेन्ना ते सर्वे करपाक येता डायरेक्ट तेन्ना आमकां खंय तरी इन्फॉर्म करपाचें तेंच्यांनी आनी सर्वे करपाक येवचें. सो आमकां सडनली कळटा तेन्ना सो ते कंट्रोल जायना हें जाता. सो ताका लागून एक रिक्वेस्ट करता की सर्वे करतना आमकां खंय तरी पयलीं 1-8 दीस पयलीं तरी सांगचें की येवपाचें आसा म्हणून. सो तो एक ठराव जालो. आनी दुसरो ठराव जो आसा जो गव्हर्मेंटान सांगलो की आपली जी जागा आपलें जें घर आहा तें रेगुलरायज करून बाकीची जी जागा आसा ती सरेंडर करची. सो ती सरेंडर करची म्हणून जो कायदो आहा तो लोकांक आमच्या मान्य ना. सो लोकांचो असो एक ठराव आहा तेजेर की ती घरा सरपट जी तेंची जागा आसा स्थानीक लोकांची ती सुद्दां तेंच्या नांवार जावची. आनी तिसरो ठराव असो घेतलो की आमचे बाकीची कसयता जी जमीन ते जमनीचो हक्क जो आमचे टेनंट कितें जर आमचे जे आहा तो सगळो हक्क आमचे जे लिगल हेर आहा तांकां मेळचो म्हणून. सो हेजेर फुडें डिस्कशन जातलें आनी फुडें कितें आहा तें पळयतलें. तुमची केस सध्या चालू आसा, तुमी केस हायकोर्टात तुमची केस चालू आहा, त्याचो कितें अपडेट आसा खंय पर्यंत पावला, कितें जालां तें? अपडेट म्हटल्यार हायकोर्टान आमकां अशी ऑर्डर दिल्या की तुमी तेंचेर पंचायत वचोन सर्वे करची की तेंचे हे डेटा दिवचो आपणाक अशें हायकोर्टान ऑर्डर दिल्या. पण आमी आमच्या लोकांचेरूच आमी सर्वे करप आनी हें करप आमकां बरोबर दिसलें ना. सो आमी ती डायरेक्ट हायकोर्ट हेकाच दिली की तुमी करची म्हणून. जो कोण कंप्लेनंट आहा किंवा हायकोर्टान मामलेदार जावं किंवा तेंच्यांनी येवन करची म्हणून. फुडली कितें डेट दिल्या? फुडली डेट म्हाका दिसता 16 सप्टेंबर दिल्या अशें दिसता. सो तेजेर मागीर उलोवप जातलें आनी तो पर्यंत सर्वे बी काय जावची ना. हे आतां आयज आमी ठराव घेतला पूण तो तेंच्या कडेन पावतलो तेजेर ते कितें आमकां अपडेट दितलेच हे आमकां आजून कन्फर्म ना. ते दिवपूय शकता नाजाल्यार डायरेक्टूय येवं शकता. सो तशें आमकां कितें सांगून येवचें ना ते. सो ती जर तशें येता जाल्यार ते जावचें ना. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान काल सकाळी गरजेवंत कुटुंबा खातीर बांदिल्ल्या 3 नव्या घरांचें उक्तावण केलें. आदल्या घरांची स्थिती सामकी वायट आनी असुरक्षीत आशिल्ल्या कुटुंबाक नव्या घरांच्यो चाव्यो दिल्यो. भाजपा सांखळी मंडळान लाभार्थ्यांक बांदकामाक सुविधा दिवपाक फुडाकार घेतल्या. उपरांत हो उपक्रम शक्य जालो. सांखळी नगरपालिका वाठारांतले एक घर राजेंद्र आमोणकाराक, दुसरे हरवळे पंचायतींतले रमेश मळीक आनी तिसरे घर सुर्ला पंचायतींतल्या सातोडकाराक घराण्याक दिले. गौरवी आणि नंदिनी या दोगांय जाणांनी सांगल्या त्या प्रमाणे आज आम्ही 3 घरां लोकार्पण करता. एक सांखळी नगरपालिके हांगासर राजेंद्र आमोणकर हेचे, दुसरे रमेश मळीक हेचे हरवळ्या गांव ग्रामपंचायत क्षेत्रांतले आनी तिसरे घर जे आसा हे आमी सुर्ला ग्रामपंचायत क्षेत्रांत आमचो सातोडकर म्हणटा ताजें घर आज ताजो घरप्रवेश करता. भारतीय जनता पार्टी सांखळी मंडळाच्या वतीन आयच्या दिसा ह्या 3 घरांचो घरप्रवेश जाता आसतना म्हाकाय खूब खोस भोगता. कारण अशा पद्दतीची ही 3य घरां अशी घरां आशिल्ली कारण फाटल्या पावसाक जर चड पावस पडलेलो जाल्यार नंदिनी सांगल्या ती प्रमाणे ती घर केन्नाय पडूंक शकतालें आनी आपत्ती जावपाक शकताली. आमच्या कार्यकर्त्यांनी म्हणजे हांगासर नंदिनीन आयडेंटिफाय केलें, थंयसर संतोशान आयडेंटिफाय केलें आनी थंयसरूय तशेंच आमी जेका गांव चलो अभियानाच्या निमित्तान पावल्यो आनी ते आयडेंटिफाय केलें तांकां करून दिलें. बट अंत्योदय तत्वाचेर काम करपी हे आमचें सरकार आसा. समाजातलो जो शेवटचो मनीस आसा त्याची परिस्थिती अत्यंत कठीण आसा. आतांच नंदिनी सांगल्या त्या प्रमाणे रमेश हाजी मिसेस ताजी 3 भुरगीं चौगाय भुरगीं हाज्या खातीर ही परिस्थिती कठीण आशिल्ली. तो आपलें घर बांदून दिवपाक शकनासलो. एकदां सरकाराच्या कचाट्यांतल्यान स्किमींतले पयशे मेळटले आनी बांदतलो सुद्दां म्हटल्यार कठीण आसा. म्हणून आमी वैयक्तीक ताका मदत करून तेजें घर हें बांदलें. म्हाकाय मनाक समाधान जाता. बट आयच्या ह्या चवथीच्या पयलीं म्हाका सांगता आसतना खूब बरें दिसता. म्हजें घर ही योजना सरकारान इतकेच खातीर काडल्या की अशा पद्दतीच्या घरांची लिगल आनी टॅक्निकली जेंका प्रॉब्लेम आसा ते प्रॉब्लेम सगळे सुटावे जावचे. मागीर त्या घरांतले अशा पद्दतीची 1972च्या पयलींची घरां आसची, खंय तरी भाटकाराच्या जागेंतली घरां आसतली, खंय तरी सरकारी जागेंतली घरां आसतली, कोमुदातींतल्या जागेंतली घरां आसतली, 20 पॉयंटांतली प्रोग्रामांतली घरां आसतली. ज्या घरांक गेल्या 60 वर्सांक कोणीच पळयलें ना त्या घरांचे प्रश्न सुटावे जावचे आनी आपले म्हजें घर हें स्वप्न साकार जावचें.
आणि म्हजें घर हें स्वप्न साकार जाता आसतना त्यांनी आनी एक गजाल सांगली की हाजो परिणाम तिच्या आरोग्याचेरूय जातालो, पण आज घर बांदल्या उपरांत तिचें आरोग्यय सुदारलें. हो खरोखरूच हॅपीनेस इंडेक्स जाका आमी म्हणटा, मनशाचो हॅपीनेस इंडेक्स म्हणजे आनंदी जावपाचो क्षण कशा पद्दतीन वाडप, जाल्यार तो ह्याच पद्दतीन वाडप आणि ताच्याच खातीर हांव आनी म्हजें सरकार सतत काम करीत आसता. जंय नाल्लांचें मोल मळबाक तेकल्या थंय एका मनशान नाल्ल फकत 2 रुपयान दिले. म्हापशा योगेश केळकराच्या ह्या आगळ्या वेगळ्या उपक्रमान लोकांक अजापीत करतना बरीच थाकाय मेळून दिली. राजकारण ना, इव्हेंट ना, फकत सामाजिक कार्य आनी उत्सवाची उमेद. गजबजलेल्या म्हापशा बाजारात योगेश केळकार फाटल्या 5 वर्सां सावन ही परंपरा शांततायेन चलयतात. हे चवथीक ताणें एकल्याक 5 नाल्ल, तेवूय फक्त 2 रुपयांनी दिले. हे आयज बाजारांतले अजाप. लागसरच्या वाठारांतल्या लोकांनी नाल्ल घेवपाक घेट्टी घातल्यो. सामान्यांक परवडटा अशा दराक नाल्ल दिवन तांच्या तोंडार खोशी पळोवप इतलीच ताची मोख. वाडट्या दरांक लागून झगडपी मध्यमवर्गीय कुटुंबाच्या तोंडार हांसो हाडप हे एक सादे ध्येय. लोकांक म्हारगायेची मातशी एक जाणीव जाता, त्रास जाता, सो तितून एक कोणाक मातशें चवथीचेर एक तोंडाचेर कोणाचेर स्मायल येवची म्हणून आमी हें करता. अशें म्हणटात की कितें कोणाक एक मदत केली जाल्यार हेच्या मागीर खंय तरी एक राजकारण आसता, वो एक खंय तरी राजकारणाचो भाग असो म्हणपाचें. आतां जाली 5-6 वर्सां जाली, सो आतां राजकारण आतां अजून काय आमी करूंक ना. एक समाज सेवा म्हणून समाज सेवा म्हणून आमचें चालू आसा. कोविड जाला तेन्नाच्यान आमी सुरू केलें. ओके, अंदाजे सादारण कितकेशे नाल्ल हाडले तुमी? आमी सादारण एक 4,500 ते 5,000 नाल्ल आमचे जातले. हे पळय जे नाल्ल तुमी दितात हे फक्त म्हापसा वासियां खातीर की कोणूय येता तांकां आमी एका मनशाक 5 नाल्ल. लोक खंयच्यान थिवेच्यान, काणक्याच्यान, डिचोलच्यान, साखळीच्यान अशें कोण कोण बाजाराक येता पण म्हापशाच्या ते लायनीन रावता आनी नाल्ल व्हरता. हे आतां तुमचे होमग्रोन नाल्ल का तुमी विकते घेवन इतले सवाय विकता? ते आमचे थोडे होमग्रोन आसा आनी बाकीचे आमी प्रिमियल वाडो वेळसांवा डॉक्टर AS संजय कुयालोच्या वडिलोपार्जीत घराक उजो लागलो. थळाव्यांनी उजो पालोवपाक मदत केल्ल्यान अर्धे घर वाटावलें. वेर्णासावन उजो पालोवपी दळाची गाडी आयली खरी, पूण उजो पालोवपी दळाक कळाव जाल्ल्यान बरेंच लुकसाण जालें. त्या खातीर लुकसाणीक ताणें दक्षिण पश्चिम रेल्वेक जबाबदार धरल्या. डॉक्टर संजय कुयेल्लोन सांगले, RVNLान 1890च्या दशकांतलो एक पूर्ण कल्वर्ट नश्ट केलो. साबार निवेदनां भेटोवनय कल्वर्टाचें काम अर्दकुटे उरले. उजो पालोवपी दळाक कांसावली आनी आरुशी गांवाक वळसो घालून प्रिमियल वाडो वेळसांवा येवचें पडलें. दळाक पावपाक 45 मिनटां परस चड वेळ लागलो. जर गांवांतल्या लोकांनी मजत करूंक नासली जाल्यार दायज आशिल्लें घर पुरायेन लासपाचें. And because of the railway, we don't have a road over here, and that's why we tried to maintain it as much as we could. But today there was an incident, a major incident, a fire incident, which has finished my whole house and my ancestral properties. I mean my ancestral furniture, antique furniture, finished because of the fire brigade couldn't come in over here. There was an incident and my workers were out, so the neighbors called. Frantic call to call me, and I rushed because I live in Margo. I rushed over here because there's no road access to this place. I had put a complaint against the contractors over here because they have filled up the land, broken places where there's no vehicle can come. The fire brigade had to go all the way to Arusi, enter through Arusi and to come and put off the fire. It took them more than 45 minutes probably to reach here. By the time the villagers, Mr. Orville Dorado, brought his fire extinguishers, his men from his hotel, and they managed to put off major part of the fire. Had that not happened, probably there would have been lives lost. And we have been making noise about this. The villagers have been fighting about this, and the government is not interested in doing anything up for us. There have been people who are sick. There's no ambulance can come. Nothing can come. Luckily, by God's grace, today no one has died. Had someone died, this would have been a very different story. I'm thanking God that no one has died. Yes, we have lost a lot of money over here. We have lost all because thank you for the villagers. The fire brigades couldn't come here. They managed to come from Arusi. There was a broken place. They broke a wire and they managed to come. They risked their lives and they came. I'm thankful to the fire brigade because there was no way to come. And when the fire brigade came, the people had managed to, even with their fire extinguishers and everything, risking their lives. Every person, I thank every villager who risked their lives and came here to help me.
I'm Dr. Sanjay Coelho speaking over here. My ancestral home, okay, has gone inside, totally burnt. All my furniture is gone. Who's responsible for this? Who's answerable to this? Who's going to provide back? Is this the way the government is interested in the people? If there was a fire incident and someone was dying, what would have happened? Someone was burnt and locked up inside, what would have happened? I'm asking the government today, what are you all doing? I have put a FIR, the police have refused to register the FIR against the contractor. Because the first rains, all this place, railway contractor, because on the first rain, they put so much of mud around this whole thing in front of my house was flooded. Fortunately, the water has found a way and gone off. But they refused, they have not even come to see what has happened. Is this the support we are getting from the people, from the, we villagers and we our people from Goa? There are so many houses over here, elderly people over here. There's no road access. The road access you all are blocked. The fire brigade couldn't come in. 45 minutes for them. They came to the panchayat and they couldn't cross over here. Just outside they came and they had to go all the way to ROC through smaller roads, break wires and come here, risking their own lives. They also are brothers and sisters, brothers. They also got a family. Are we bothered about the fire brigade personnel? Or we are making a joke out of everything? I'm sorry, the state of affairs is very poor. Now we reside here in a place which is called Premier Wada. Just in front of me is the village panchayat and the single track of the South Western Railways. What you see on here towards my right, it was our right of way, which was used by the villagers since 1890, when the then British East India Company decided to have the single track narrow gauge for the railway line from Vasco to Kulem. Today, what we are seeing here is a catastrophe of a magnitude which we had already we had thought about it, that this could, such an emergency could arise. Could it be an emergency of a medical requirement of emergency vehicles, a fire brigade, and exactly this what had happened. The fire brigade was here meters away, but it couldn't cross the tracks. And there is on towards my left, there's a place which it could just cross the level crossing and be here. It may be in 10 minutes from where now. But the South Western Railway, these are the wicked RVNL personnel. What they have done is they have dug up the nala, which was existing nala, and they kept it because the people were using this for as a thoroughfare to deny the villagers. And today they have denied the fire brigade of Goa the access to this. And as a consequence, the fire brigade had to go back to ROC and come here by the internal roads, which took a good 40-45 minutes. In the interim, with the assistance of our staff, of the villagers, about 20 villages, we nearly put about 60 to 65% of the fire. So, this brings us to the root cause. Who is the cause of all this immense loss that these families that they have faced today? It is on account of RVNL and their shoddy work that they have done. They have dumped this hundreds of trucks of construction material and debris. And this was used to be a nala. And in the summer time we used to use it as our thoroughfare, as a right of way. Today our people are denied access, and this is a consequence of this, their ill planning that we are sufferers today in Welsound. भर चौथीकडेन मयाकारांचे घशे सुक्यार पडल्यात, तसो उदकाच्या उणावाचो विशय गोंयांत अजरावर. पूण चवथ लागीं पाविल्ल्यान उदक ना हे चित्र चिंता करपाक लावपी. काँग्रेसीन ह्या विशया वयल्यान सरकारी खात्याचे बिन पाण्यान धुलाय केल्या.
PWD आणि वीज खात्यामध्ये समन्वय नाशिल्ल्यान काँग्रेस फुडारी अजय प्रभुगावकरांनी टिका केल्या. आदलो आमदार नरेश सावळाने निर्शवणी उक्तायली. जाल्यार मयेचो आमदार प्रेमेन शेट ही समस्या बेगीन सुटावी जातली अशें आश्वासन दिलां. दिवचलचो आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टीन कितें सांगले तेवूय आयकात. गेले एक आठवडो बिचोले बिचोले तालुक्यात जी उदकाची शॉर्टेज आसा, इम्प्रॉपर वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट करीत आसा ताचो निशेध करपाक ताची जाप विचारपाक आमी आज हांगा येयल्ले. सो थंय पळयत जाल्यार जबाबदार व्यक्ती एकटो ऑफिसान ना ई ना जेई ना. तांकां विचारलें कोण कोर्ट मॅटरान आसा, कोण आनीक खंय अडकला. जेईक आमी पळय आतां एक रिप्रेझेंटेशन फायल केला की बेगीन उदक सप्लाय करा. तो विघ्न अर्थाचो सण म्हणटा पळय आमी, गणेश चतुर्थी हांगा लागीं पावल्ली आसा आनी ही पाणी शॉर्टेज जाल्ल्या कारणान विघ्न आसा. महिला वर्गाचो खूब हाल जाल्ले आसा. ते एस्केलेट करपा खातीर तांकां आमी सांगपाक गेल्ले की बेगीच्या बेगीन हो इशू रिजॉल्व करा. कितें जाल्लां हें? ताका आतां जेईक विचारलें तो सांगता की पडोशा प्लांटाक पावर सप्लाय मेळना म्हणून. तो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचेर घालता. आतां आमी जाप विचारचो कोणाक? PWD विचारपाचो की पावर डिपार्टमेंटाक? म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान एक तर आपले PWD काडपाचें आनी सुधिराक दिवपाचें, ना सुधिरा कडलें पावर डिपार्टमेंट काडपाचें आनी आपल्या कडेन घेवपाचें. तुमी कितेंय करा पूण लोकांक उदक सारकें दियात. उदका बिना हाल केल्ले आसा तुमी लोकांचे. आतां हे 2 दिसांनी चतुर्थी आसा, मदीं पाणी सोडलें पळयता जाल्यार अर्दो चिखल येवपाक लागलो लोकांच्या बाल्ल्यांनी. हे दीस इज व्हेरी अनएक्सपेक्टेड. कोणाचेंच लक्ष ना हांगासर आनी जाप विचारपाक हांगा एकटोय व्यक्ती ना हांगासर. दिवचलचो आदलो आमदार नरेश सावळान दिवचलची 3 वर्सांची अवतिकाय सांगली. दिवचलच्या छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानार पार्किंगेची सुवात करून पडयल्या. हाचे इतली आनीक दुसरी दुर्दैवी गजाल ना. ताणें सरकाराची खरडपट्टी काडपाचें उतर दिलां. प्रत्येक सणाक तो हिंदूचो सण आसूं, मुस्लिमाचो आसूं किंवा कॅथलिकाचो आसूं, उदकाचो प्रॉब्लेम हो आसाच आनी ह्या 3 वर्सांक चड जाला. मेणकुरा प्रॉब्लेम आसा, बिचोले सिटीन प्रॉब्लेम आसा, लाटंबडशेचो बारीक बारीक गांव आसा पळय थंय सगळ्याक प्रॉब्लेम आसा. म्हणजे लोकांनी चवथीक आतां करपाचें कितें? काल उदक येयलें म्हणटा, उदक येता रोखडेंच बंद जाता. पूण हेचेर परमनंट कितें तरी सोल्युशन सरकारान काडचें पडटलें. आनी समजा जर आमी कोणाक मेळपाक विचारपाक जर समजा हांगा येयले जाल्यार हेय हांगा ना, जेई ना आनी टीए ना. परिस्थिती गंभीर आसा. लोकांक उदक म्हणटा तो जिवनाचो प्रश्न. जीवन म्हणजे उदक, कळ्ळें न्ही? उदक आनी सणां म्हणटा चतुर्थीच्या सणाक, दिवाळीच्या सणाक समजा जर उदक मेळना म्हणजे लोक सगळी साफ सफाई करता, अशा टायमाचेर समजा जर पिवपाचें सोड बाकीच्या कामाक सुद्दां जर उदक मेळना जाल्यार लोकांनी करपाचें कितें? बस स्टँड थंयच आसा, लोकांक पार्किंग पळय तो ग्रावंड आतां पळयला आमी छत्रपती शिवाजी महाराज मैदान म्हणटा तें आमी आतां कितलीं वर्सां पळयता, केन्नाच पार्किंग केन्ना करूंक नासलें. आयज थंय पार्किंग करची पडली. म्हणजे खेळपाचो ग्रावंड इतले कोटी मोडून सुद्दां थंय पार्किंग करचें पडलें. हें दुर्दैव दिवचलकारांचें. हे जे प्लेयर्स आसा पळय आमचे ल्हान ल्हान भुरगे खेळटा पळय थंय तेंचें दुर्दैव की थंय पार्किंग करचें पडलें. सो एकूय गजाल सारकी ना. त्या विशयाचेर एक दीस आमी सगळे घेवन आमी येतले आनी बरी खरडपट्टी काडपाची आसा. दिवचलचो आमदार दोतोर चंद्रकांत शेट्टीन हे प्रश्न सुटावे करपा खातीर कसली पावलां उबारली ते स्पश्टपणान सांगले. मयेचो आमदार प्रेमेन शेट्टीन तांत्रीक कारणां सांगली, पूण वेगळेच उदकाचो उणाव नश्ट जातलो अशें उतर दिलां. खरोखर 3 दीस जाले आमच्या दिवचले तालुक्यांतल्या लोकांक नियमीत उदक मेळोंक ना. हाजो आमी पयल्यान पयली खेद व्यक्त करता. आनी हेजें कारण मूळ कारण जें कितें जाल्लें आसा तें इलेक्ट्रीक अंडरग्रावंड केबल फेलियर, जो 10 वर्सां पयलींचो केबल जो आसा अंडरग्रावंड HT केबल, हाय टेन्शन केबल जो आसा तो खंय तरी बस जालो. त्यामुळे हे 3 दिसां पयलीं प्रॉब्लेम सुरू जाले. तेच्या नंतर आमचे जेन्ना संवाद सुरू जाले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन तेन्ना ताबडतोब ओवरहेड लायन घातली. आनी ओवरहेड लायन घातल्या नंतर काही एक तासांनी म्हणजे साधारण एक 7-8 वरांच्या नंतर हे काम परत चालू जालें. म्हणजे नियमीत असो वॉटर सप्लाय मेळोंक ना. तरी पण काही भागांनी जे आजूबाजूचे जे गांव आसा त्या भागांनी उदकाचो पुरवठो सुरू जालो. तेच्या नंतर अनफॉर्च्युनेटली जी लायन ओवरहेड लायन आमी टेम्पररी घातलेली ती सुद्दां ओवरहेड लायन तापोवन ती जळ्ळी. हे अनफॉर्च्युनेट जालें आनी
परत एकदा वॉटर सप्लाय इंटरप्टेड जाली, खंडीत जाली आणि हे जाल्या नंतर परत दुसरी लाईन घालची पडली, ओव्हरहेड लाईन. आणि ती ओव्हरहेड लाईन घातल्यानंतर आता नियमित वॉटर सप्लाय म्हणजे नियमित करंट चालू जाल्लो आसा. त्याच्या मजगती कालपासून ते अंडरग्राउंड केबलाचे जे फॉल्ट फायंडींग करपाचें काम चालू आसलें, ते फॉल्ट तांकां मेळ्ळी आनी ते रिप्लेस करपाचें काम आतां पूर्ण जाल्लें आसा. ही जी अंडरग्राउंड केबल जो बस जाल्लो तो पूर्णता काडून दुसरो घालपाचें काम पुराय जाल्लें आसा. आनी आतां पासून ही जी वॉटर इलेक्ट्रिसिटी करंट जो आसा तो पूर्णपणे चालू जाल्लो आसा. आनी जे पंपींग आसा ते अनियमीत जे आसलेले पंपींग ते नियमीत जाल्ले आहा. आमच्या मैन भागांतल्या आमचो जो शेवटचो भाग आहा तो चोडण भागाचेर सुद्दां आतां व्हडले आयज दनपार पासून उदक येवपाक सुरवात जाल्ली आसा. हल्ली ह्या 2-4 दिसांक उदकाचो विशय आसा आमच्या कुडचेरी मतदारसंघात. हो उदकाचो विशय हांव पर्सनली फॉलोअप करतात. केन्ना केन्ना वायट दिसता आमचे केन्ना केन्ना ऑफिसर हांव बरे गोश्टी प्रेज करता आनी वायटूय हांव पब्लिकलीच हे सांगतात. उदकाचो इश्यू म्हणटसून आमी सरळ एक्झिक्युटीव इंजिनियर वॉटर डिपार्टमेंटाक फोन करतात. ती कितें सांगता लायटीचो इश्यू आसा म्हणून. लास्ट 3 दीस जाली रातची 12 लायट वयता ती सकाळीं येना. सो आज सकाळीं हांवें म्हाका दिसता सकाळीं 5:30 आज चीफ इंजिनियराक उठयल्लो आसा स्टिफनाक आनी चीफ इंजिनियर वॉटर डिपार्टमेंटाक. आज तांकां सबंद दीस हांव पोडोशा प्लांटाचेर दवरलेले आसा. जो पर्यंत उदक येना तो पर्यंत थंय रावतले म्हणून सांगलेले आसा. स्ट्रिक्ट आसा. सो आमदाराक सगळी खबर आसा कितें इश्यू आसा. पयले 2-3 दीस इश्यू कितें जाले, पावस पडल्या मुळे खूब हे आशिल्ले टर्बीड उदक आसलें त्यामुळे ते फिल्टर ब्लॉक जातले. सो मदीं बंद करून ते फिल्टर क्लीन करताले. मागीर लास्ट 3 दीस लायटीचो तांकां फॉल्टूच मेळना आसले ओव्हरहेड केबल आनी अंडरहेड केबलाची. आज खंय तरी सुरू जाला. आतां उदक येयला आसतलें. कित्याक हांव सांगता येयला 9:30 हांवें टाकी भरलेली आसा. 6 वरां प्रेशर. सो 1-3 उदक येयल्लें आसतलें. कळंगुटे मध्यान राती लागिल्ल्या उज्यात क्रूज फेर्नांडिसाच्यो 2 खोपीचे लासून गोबर जालो. हो उजो अपघातान लागून ना जाल्यार कोणी तरी मुद्दम जावन लायला असो क्रूज सिल्वाचो आरोप. पळयात पुराय प्रकरण. कळंगुटे मध्यान राती लागिल्ल्या उज्यान थळावे नुस्तें वेवसायीक क्रूज फर्नांडिसाच्या 2 शेकाचो लासून गोबर जालो. नुस्तेमारी खातीर वापरतात ते कॅनो, जाळां आनी लागसरच्या शेकांतल्यान कांय वस्तूंचो लासून गोबर जालो. परवरी, पिळण आनी म्हापशे सावन उजो पालोवपी दळांच्यो गाडयो आयल्यो तरी ताच्या आदींच भोवतेक वस्तू आशिल्ल्यो. 20-25 लाख रुपयांचे लुकसाण जाल्ल्याचो मुळावो अदमास उक्तायला. हो न्हू सारको उजो लागला 2 ती वडेस 2 o'clock ती 2:30 आनी थिंगा त्या वक्तार कोणूच पावना. पेटल्या उपरांत मागीर पावल्या. सगळे थिंगा कोबा जाले. हांव येयला घरा सावन कोण म्हाका घरा येयलो आपूण 5 सुमार हांव येयलो हांगासर 5 आनी म्हाजें सगळें शेकाचें लॉस जालां आनी म्हाजें नुस्त्याचें नॅट बोट बा सगळीं उरपल्या. कांयच उरोंक ना. ह्या वर्सा म्हाका फुडें चलपाक ह्या वर्सा शेक घालपाक म्हाका कांयच चान्स ना. नुस्तें मारपाकूय चान्स ना. सगळें उरपन कोबा. लॉस कितें जालें? लॉस आतां म्हाका दिसता 25 लाख तरी ते लॉस जाला सगळें टोटल नुस्त्याचें आनी शेकाचें धरून सामान सगळें. लागला म्हणटा काय लायला? ना तो उजो लागोंक ना. तो उजो मुद्दम कोणाक लायला तो आनी म्हाका लॉस जालें. कितें आतां हांव कांयच करूंक शकना. कोणी थंय येताले सिगरेट बी मारताले? ना तें हांवें दोळ्यांनी पळोवना पूण हो उजो लायला. हो उजो सिगरेटीचो न्हू. कोणी इजी सांगता न्हू हो उजो सिगरेटीचो न्हू. हो उजो लायला म्हणून उजो पेटला न्हू. आयज आमी पयलो आसतली आयज आमी माड्डे वाड्यार आहा कलंगूट आनी आयज आमी पयलां की सकाळीं फुडें 2 वडेजांक सुमार हांगा एक हट आसा बिचार. ती एक उजो लागून ती कंप्लिटली जी आसा ती उलपन गेल्ली आसा. आमी घडये सरकाराशीन एक मागणी करतोच आसा. ह्यो पयलो इन्सिडंट न्हू, सेकंड इन्सिडंट न्हू, अशे भरपूर इन्सिडंट जाले. बीच लायनींग भरपूर हिंगासर बिजनसा चलता. आमी सांगलेलें की तांकां एक बिचार आमकां एक फायर हायड्रंट आमकां वॉटर लायन जाय म्हणून, पूण ती आजून पासून जाल्ली ना. हे हांगासर अशें जाता की थोड्या जाग्याचेर एक्सेस आहा थिंगा ओके आहा, पूण जंय एक्सेस ना थंयसूच तुका गाडी पावता हिंगा म्हणसर तुजें कंप्लिटली उलपन तुजें काबार जाता.
सो गव्हर्मेंटान आतां तरी मातशी नोंद घेवपाक जाय की कितें तरी करपाक जाय बिचार, कितें तरी एक इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करूंक जाय की जंय की बिझनस बीन सेफ रावूं आनी लोकूय हिंगासर सेफ रावपाक. रोटरी क्लब ऑफ पणजी रिवेरान स्वतंत्र झुजारी प्रभाकर सिनारी आणि शारदा सावयकरांच्या घरा वचून तांचे कडेन सुसंवाद साधलो. गोंयकारांचे वतीन कृतज्ञता उक्तायली. आता दोगांची पिराय जाल्या, पूण पुर्तुगेज तेंपा वयल्यो यादी अजुनूय ताज्यो आसात. आयकुया कांय किस्से तांच्या तोंडांतल्यान. आयचे पिळगेक तितलीच उर्बा मेळटली. बरें आशिल्लें, ते बी पयलीं स्वातंत्र्य लढ्यात पडले आनी तेचे ते हे थंय सोडसून मागीर आमचे लवंत आनी कोण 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 बॉर्डरचेर आसा आनी ते मयेच्या लढ्यांतय ते आशिल्ले आमचे कोण थंय वता तांचे हे करून तांकां सोदून काडले. बेळगांव अशी ही जाली. खूब योगदान म्हणजे योगदान खूब आसा. हय खूब अटॅक तांचेर मारप सगळे थोडे But what is interesting is even after the independence of Goa, how you continued your service with the police, so you can how you then recruited freedom fighters into the police as well. तुमचे सगळे घराणेच म्हाका दिसता फ्रीडम फायटर्स, तुमचे भाव. हय तांकांय घाले आनी कशें आमी क्रांतिकारक म्हणल्यार ते आमकां मार मारताले पयलीं. सत्याग्रह ते मातशे चुकताले आनी त्यामुळे आनी म्हाका हे करून तांचेरूय सगळ्या तरेन वॉच दवरप, मारहाण सगळें तर पूण ठरलें ताणें हे करचें. ते 4 वर्सां उरले आगोवाद तांकांय बरो मार पडलो. आनी तुमी तुमची सर्वीस चालूच दवरली. कसली तुमी जॉब करताले तेन्ना न्हू? ना आफ्टर इंडिपेंडन्स. म्हाका आर्मीत जॉइन जावंक जाय आसलें. एकदां तांणी हे घेतलें, आय वॉज सिलेक्टेड इन द एअरफोर्स. मागीर तांकां तें कळ्ळें हांव आपलो इंडियन न्हय, गोंयकार, पुर्तुगेज आनी आर्मीन तांचे भिकड ते तोय चान्स गेलो. हांव जो पुलिसेंत ते मागीर पोस्ट अनाउन्स केल्ले तातूंत हांवें एप्लाय आनी आय वॉज सिलेक्ट. नंबर म्हजो 1 आशिल्लो आनी आय गेन प्रमोशन्स. म्हाका बरें हें जाल्लें, धैर्यपण आयिल्लें सगळें आनी हांव जातीचो बरोच स्पोर्ट्समॅन. त्या स्पोर्ट्सान हे ते करून बरें पुलिसांचे त्या वेळेच्या पळयशात नेम आनी फेम क्वायट गूड पुलिसमॅन. आपले ते हांगा म्हजे कडेन हांगासर ना पूण आनी हांव हॅड कंटिन्युअली ते हे पळय हे ते सुद्दां हे मेळ्ळा म्हाका. ते दिल्ली मेळ्ळा दिल्ली एडमिशन. आनी हो तो जीव आतां केरकर म्हणून ताजो व्हडलो पयलींचो गोड्यान आनी अशें कांय दवरल्या हे आजात. आज 15 ऑगस्टाच्या निमित्तान आमी ठरयल्या की तुमकां आनी शारदा दोगांकूय घेवन आमच्या रोटरी क्लब ऑफ पणजी रिवेरान एक ल्हानशें फेलिसिटेट करचें. कॉलिंग यू सांग परत सांग. आमचे रोटरी क्लब आसा न्हू, सो वी डू लायलो. हे पिस्तोलीचें घर वर आसतो आनी हांगा शाळा वेल्यान वेरे कधी केन्नाय तुमी पावले जाल्यार पळया.
थंय आमच्या लोकांनी झेंडो लायलो तो ताणें काडलो पांयां सकयल मारयलो आनी ताका उजो लायलो त्या बरोबर न्ही हें झेंडो जाळप आनी पांयां हें करप म्हणल्यार त्या बरोबर हे आमचे लोक चिडले ते तुका कट्टर न्ही रांदणे सारके लोक आनी कितें हें केलें ताजो फास्ट फ्रेंड कोण आशिल्लो ताजो हें काडलें तुमकां वाज येवचो ना मगो ना ताजो आमीक कोण आशिल्ले आमीक म्हणजे कोण जाणा मित्र ते अजुनूय पोर्तुगीज शब्द वचना सगळ्यांक येता तर ते तांकां तयार केले दोगां चौगां कोणाक सोदून काडले आनी ताजो फास्ट फ्रेंड कोण आसा फास्ट फ्रेंड कोण ताका सोदून काडले ते कितें रात्री गेले रांदडे आनी दोग तीग जाणटे म्हाजो भावूय आशिल्लो एक पिस्तोल म्हणून गेलो बरो तो म्हणपाक लागलो हांव तो तुजो आमी अमको सांगलें ताणें आमी म्हणटकच ताणें दारू काडलें ठो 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 2-3 गुळयो घातल्यो आनी फुजी म्हणजे पळय गेले अशें करून आतां तेन्नाच्यान तुमी फुडें सरले हय तेन्नाच्यान आमचें घर म्हणजे प्रसिद्ध न्ही फ्रिडमच्या हाता तो पयलीं हांगा आयले आनी आमी रावतालो तो आमगे तुमकां जेन्ना मारताले करताले तुमकां त्रास जातालो तसो काय तुमी धीट राविल्ली कर कितें म्हण कांय नांवां सांगूं जायना आशिल्लें आमकां कितें आशिल्लें खबर आसलें आसलें नांव सांगपाचें ना तुमचो जीव गेला जाता नांव सांगपाचें ना आनी गुरुजी सांगता तें ब्रह्मवाक्य न्ही तें नांवां सांगूं ना नांवां सांगू अजिबात म्हाका खबर ना ना खबर म्हाका पूण हें केलें आशिल्लें तुमी तो मार घेता हात फोडले पळय मुठी वळना म्हाजी तुमकां पुलीस म्हणजे कोण बायलो आसतात काय दादलेच बायलो खंयच्यो दादलेच सगळे पुरुशूच सगळे बायलो एक बायल ना आतां बायलो तुमी पुलिशें वता बायल एक ना सगळे दादले हात फोडले अशें गोल ठोकळ लाकडाचो ताका लोखंडी पट्टी आनी ताका हात आनी ते 2-3 हातार ठा ठा करून दुसरो हात दिना म्हणटकच आपूण येवन फुडें काडटालो हाजेर सांग नांव सांग कोण कोण आशिल्लें नांव सांग म्हाका खबर ना वच शब्द आनी कांयच जालें वी मेड शुअर that we take to their homes, understand what they said, listen to their story, and the kind of immense knowledge and the kind of background, their struggle that they have put across to us absolutely portrays that freedom cannot be taken for granted. We out here at Rotary Club of Panji Riviera would pass a very simple message. Don't take freedom for granted and respect that what you have got. Keep going ahead with the legacy of what our freedom fighters have fought for us and has got us today in the current situation that we can move around very freely. चवथ लागीं पाविल्ल्यान माटोळेच्या वस्तू विकपी विक्रेत्यांनी सोसकार घेतलो. अंदू नाल्लांच्या उणावाक लागून दर वाडल्यात पूण हेर भाजीपालो फळां आनी वनस्पती खातीर विक्रेत्यांनी हाडिल्ल्या सुमार 24 जाती सयत फाटल्या वर्सा सारकेच दर आसात. हे वर्सा आमकां मातशें नाल्लांक लागून मातशें प्रॉब्लम जालो कित्याक पावसूय चड आशिल्लो आनी नाल्ल कमी आशिल्ल्या कारणान सद्या 100 रुपयांनी विकता, थोडे जाण 150 विकता कळ्ळें. तो कस्टमर तो कितें म्हणटा हांवूय शिकले कळ्ळें पूण ते सोडलेले नाल्ल 70 रुपयांनी घेवन वयता आनी हे नाल्ल म्हणटा ते शिनून काडचे पडटा कळ्ळें. हातान काडचे पडटा हें करून ते फाडिल्ली 200 रुपया एक पेंट दिवपाक आनी तशीच शिपटी खूब त्रास. आनी आमचे कडेन आतां कोकण हे वर्सा 24 तरेचे डिफरंट मसाले आसा म्हणजे रानटी कितें कितें तितून कात्रे मागीर कुड्या फळां चान्या फळां मागीर भेंडी म्हणटा सुंडलां मट्टी कात्रे हांकां बुटा म्हणटा हांकां हड्डी म्हणटा कुडे कांगलां हांकां गोटे फळां म्हणटा. रेट कितें गेल्ल्या वर्साच्या वाडल्या कितें रेट अशी काय वाडूं ना. आमी गेल्ल्या वर्साकूय 50 रुपयान विकला, ह्या वर्साकूय 50नीच विकला हांवें तरी. आनी तशी काय आयडिया ना.
ती सगळी फळां रानांतली हाडटा तुमी? ही सगळी रानांतली ती मेळपाक त्रास कितें? हय मेळपाक मातसो त्रासच जाता. एवरी इयर आमी रानांत वयताय 4-5 दिसां पयलीं पळोवन येवप, 2 दिसां पयलीं ती हाडप आनी ती सुकतात. काल रात्री आमी सगळें हाडून ह्या सणाच्या हंगामान माटोळी विक्रेत्यांक पालिकेक सोपो दिवचो पडचो ना. ताका लागून तांचो भार उणो जातलो आनी महोत्सव वेळार विक्रो सुटसुटीत जातलो अशें मुख्यमंत्र्यान जाहीर केला. कितें जालां पयर सीएमान हांगा डिक्लेअर केल्लें, एसेंब्ली भितर डिक्लेअर केल्लें कितें जे कोण हे पारंपारीक माटोळी बीन घेवन येता पळय तांकां कोणूच सोंपो घेवपाना म्हणून. पूण तांकांच लागून हांव सांगपाक गेलो तांकां जे माटोळेकार इतले वर्सां रावन वर्साक एक फावटी ते बाबा आपल्याला ते म्हाल विकपाक येतात आनी एक सीएमान एक बरें डिसिजन घेतला कित्याक तेंचे कडल्यान सोंपो घेवप ना म्हणून हांव तांकां सांगपाक गेलो कोणूय तर म्युन्सिपालिटी फाल्यां तुमकां कितें घेवपाक गेलो आनी मारपाक गेलो जाल्यार एकट्यान 1 रुपया सुद्दां दिवपाचो ना म्हणून सांगला. कोणें तर कितें सांगता जाल्यार हांव भितर आसा मार्केटांत म्हाका आपयाक हांव तांकां कोणाक कितें सांगपाचो सांगता कोणाक 1 रुपया दिनाक म्हणून सांगला. दिवचल मुळगांव प्ले ग्रावंडा वयल्यान वातावरण गरम जालें. तिडकल्या तरणाट्यांनी आयतारा पत्रकारांक बरोबर घेवन ग्रावंड पळयलो. ग्रावंडाची अवतिकाय दाखोवन दिली. सरपंच, उपसरपंच आनी पंच वांगड्यांनी ग्रामस्थांची माफी मागची. लोकांच्या तोंडाक पानां पुसप बंद करचें. 31 तारखे मेरेन स्पश्टीकरण दिवचें अशें मागलें. जर माफी मागली ना जाल्यार आनी कांय गजाली उक्तडार हाडटले अशी शिटकावणी ताणें दिली. 4 दिसां आदी सरपंच आनी 3 पंच वांगड्यांनी पत्रकार परिशद घेवन वरिष्ठ अधिकाऱ्यांच्या सुचोवण्या प्रमाण प्रकल्प योग्य तरेन पूर्ण केला अशें सांगलें. 40 वर्सां सावन थळाव्यांक प्ले ग्रावंड जाय. मुळगांव समुदायान 12,000 चौरस मीटर जमीन दान केल्या. सुमार 60 लाख रुपया खर्च केल्यात. पूण मैदान अजून वापरपा सारकें जालें ना अशें कुमुदादेचो अध्यक्ष महेश्वर परबान सांगले. की 40 वर्सां जालीं आमी हे आमचे भुरगे जगडटा. आमच्या भुरगेपणान आमी जगडटाले की 40 वर्सां की ग्रावंड जावंक जाय आनी भुरगे हांगासर खेळपी बऱ्या पैकी खेळपी आसा तरी आमकां ग्रावंड मेळूंक ना. आमी मुळगांव कुमदिदानीन आमच्या कंपोनंटांक जागा ना घरा बांदपाक तरी आसतना ती आमी तांकां कडेक काडून आमी हो 10-12 हजार स्क्वेअर मिटर जागा ग्रावंडा खातीर कित्याक सगळे मुळगांव गांवचे भुरगे खेळचे एक आमची उमेद कशी आसली आनी ते नांव कितें तरी करचें हें आसलें. पण आयज पर्यंत कितें ग्रावंडांक आमी हांगासर आतां पळयले 60 लाख मोडले म्हणटा पण 60 लाखान हांगासर तशें कांय दिसना. गांवच्या लोकांनी तांकां टार्गेट्स विचारले की तुमी कितल्या पर्यंत आतां कंप्लीट करून दिता. अजून पर्यंत जावंक ना तुमचे कडेन. इतले वर्सां जाले तुमी आतां ग्रावंड कंप्लीट करून दिता म्हणटा. ग्रावंड हबय तुमच्या समोर आहा अजून तरी कांय कंप्लीट जावंक ना. टॉयलेटी बांदला म्हणून कंप्लिशन रिपोर्टान आहा हांगासर कांय ना. सो हे जेन्ना सगळे उगड्यार येयले एक्सपोज जाले तेंचे कडेन उतरां ना जाली लोकांनी तांकां डिमांड केलो की आसो तुमचे कडेन अजून पर्यंत जावंक ना न्हू तुमकां 6 म्हयन्याची एडिशनल मुदत दिता तितून तरी तुमी कंप्लीट करून दिया म्हणून आमकां. आनी एज अ चॅक आमी कितें सांगलें की जर 6 म्हयन्यान तुमचे कडेन जायना जाल्यार तुमी स्टेटमेंट दिया लोकां समोर आनी मिडिया समोर तुमी आसलेले की 6 म्हयन्यान जावंक ना जाल्यार आमी सहखुशीन रिजायन करतले म्हणून. 7 पंच मेंबरांतल्यान 5 जाणांनी दिल्ले हे उतर. 2 जाणांनी जे दिवंक नासलेले ते मांद्रेकर आनी आमचो प्रशांत विशाल सेनगाड. गजानन मांद्रेकर आनी विशाल सेनगाड हे 2 जाणांनी सांगले तेन्ना तांकां खबर आसलेलें दिसता की हे 6 म्हयन्यान तेंचे कडेन जमचेलें ना म्हणून. आनी हे वयल्यान फाटल्या कमिटीन आसलेले तेच रिइलेक्ट जावन हांगासर परत आतां पंच म्हणून बसला. ते 5 जाणांनी जेंच्यांनी उतर दिल्लेले तेंच्यांनी तितूंतले आतां 2 जाणांनी पयर एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतला 19 तारखेक आनी प्रेसांतल्यान आमकां कळयतात ती गांवच्या लोकांक सांगपाक की आमी लोकांच्या प्रेशराचेर तो स्टेटमेंट दिलो आमी 6 म्हयन्यान करतली प्रयत्न जाले जाल्यार बरें आहा पूण आमी रिजायन जावची ना. सरपंच म्हणटा की टॉयलेट आनी जे संडास आसलो पळय ते आमी डबल काम जातलें कित्याक 3 कोटीचे फायलीन ऑलरेडी 5 टॉयलेट आनी संडास ऑलरेडी हे केल्ले आसा घातलेले आसा 3 कोटीच्या फायलीन. जर मॅडम तुमी गव्हर्मेंटाचे इतले चिंतता बरी गोष्ट जाल्यार आनीक एक गजाल चिंतूंक जाय आसली ती लायन आयटम वाचला काय ना ते म्हाका खबर ना. ह्या ग्रावंडाचे एक्सकेव्हेशन काम हे 50 लाखाच्या फायलीन आनी 8 लाखाच्या फायलीनूय जाल्लें आसा आनी तेंच काम 3 कोटीच्या फायलीन आसा. जर लॉसा बद्दल तुमी उलयता जाल्यार ही मॅसेज मातशी तकलेन दवरपाची. बेश्टे कोण तुमकां प्रेस करता सांगता म्हणून मिडियाक घेवन फुडें उलोवप ना ही चुकीची गजाल. आमचो हाका प्रपोजल आसतलो चुकी मागपाची ग्रामस्थांची. पयले गोश्टीक आमचे सेंटिमेंट गांवकारांचे ग्रामस्थांचे डॅमेज केल्ले आसा. सरपंचान फूल पंचायत म्हणून चुकी मागपाची आनी आमचो एक प्रपोजल आसा तो आमी त्या मिटिंगेक सांगतले
की 3 कोटीची फायल पास कशी करपाची आणि कशें काम करपाचें, कित्याक लोकांनी आतां इतले पॉलिटिक्स केल्ले आहा की आमी फुडें काडटाय, आमकां तो ग्रावंड नाका, ही मेसेज तांकां सुद्दां, आमकां ग्रावंड जाय म्हणून आमी फुडें सरल्या, ग्रावंड नाका म्हणून सरोंक ना, ही मेसेज मातशी कानान घालची तुमच्या. आणि इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवणी ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.